पिताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. नोये लागी देवाचो सल्लो. उपरांत देवान नोयेक आनी ताच्या पुतांक आशिर्वाद दिलो आनी तांकां म्हळें, वाडा आनी सडा, संवसार भरा. पृथ्वेच्या सर मनजातींक, अंतराळाच्या सुकण्यांक, धरणीर सरतल्या जीवदाळींक आनी दर्याच्या मासल्यांक तुमचें भिरांत आसूं. तुमचे आदीन तें केल्यांत. पृथ्वेचेर भोंवतले सर प्राणी तुमी खावयेत. जशें हांवें तुमकां रूख झाडां दिल्यांत, तशें हें सगळें हांव तुमकां दितां. रगात आशिल्लें मांस तुमी खावंक नजो, कित्याक रगतांत जीव आसा. तुमचे रगात वारयल्यार त्या रगताचें हांव लेख घेतलों. हरेके मनजाती कडचें आनी तेच परी मनशां कडचें हांव लेख घेतलों. हरेकल्याच्या जिवाचे लेख ताच्या भावा कडचें हांव घेतलों. जो कोण एका मनशाचे रगत वारयता, ताचेय रगत वारयतले, कित्याक आपल्या सारक्याचो देवान ताका केला. वाडा आनी सडा, सगळो संवसार भरा. देवान नोयेक आनी ताच्या पुतांक म्हळें, आबळे, हांव तुमचे लागीं आनी तुमचे संतती लागीं म्हजो सल्लो करतां. आनी तारवांतलीं तुमचे सवें भायर आयल्या त्या सर प्राण्यां लागीं, सुकण्यां लागीं, जानवरां आनी रान मनजाती लागीं आनी गोंयच्या सर मनजाती लागीं हांव म्हजो सल्लो करतां. तुमचे लागीं हांव करतां तो सल्लो हो, परतून केदींच आवरा वरवीं पृथ्वेची देसवाड जावची ना. आनी देवान म्हळें, हांवें तुमचे लागीं आनी सर प्राण्यां लागीं केल्ल्या शाश्वत सल्ल्याची खुना ही म्हजे दोनू कुपांचेर हांव घालतलों. हांवें संवसारा लागीं केल्ल्या कराराची खुना तें जातलें. हांव पृथ्वे वयर कुपां जमो करतना कुपांचेर तीं दोनू दिश्टी पडटले. तवळ हांवें तुमचे लागीं केल्लो सल्लो उगडासाक हाडटलो आनी सर प्राणयांचो नाश करता तसले उदकाचे आवळ ह्या फुडें येवचे ना. कुपांचेर दोनू पडटना हांव तें पळयतलों आनी हांवें पृथ्वेच्या सर प्राण्यां लागीं केल्ल्या शास्तीक सल्ल्याचो उगडास दवरतलों. पृथ्वेच्या सर प्राण्यां लागीं हांवें केल्ल्या सल्ल्याची खुना ही. नोये आनी ताचे पूत. तारवांतले भायर आयिल्ले नोयेचे पूत ये, शेम, हाम आनी जाफेत. हाम कानानाचो पूत. बापूय, नोयेच्या ह्या तेगा पुतां वरवीं संवसाराचो सगळो लोक उपजालो. नोये भुंयचेर पयलो शेतकारी जालो आनी एक दाखा मळो ताणें लायलो. तो दाखा सोरो पियेलो आनी ताका आमाल जालें. आपल्या तांब्यात तो एकलो विणगो पडून आशिल्लो. कानानाच्या बापायन हामान विणगो आसलेल्या आपल्या बापायक देखलो आनी भायर आशिल्ल्या भावांक त्या विशयान सांगलें. तवळ शेमान आनी जाफेतान एक दोगलो आपल्या खांदार घाल्लो आनी पाटीं पाय काडून विणगो आसलेल्या आपल्या बापायक तांणी धांपलो. तांचें तोंड आनीक कुशीन आसलेल्यान विणगो आशिल्ल्या आपल्या बापायक ताणें पळोवंक ना. आमाल देंवन नोये जागो जालो आनी आपल्या निमाण्या पुतान केल्लें तें ताका कळीत जालें. ताणें म्हळें, कानानाचेर श्राप पडूं. ताच्या भावांक गुलामाचो गुलाम तो जावं. आनी उपरांत ताणें म्हळें, सदैव जावं सर्वेस्पर शेमाचो देव आनी कानान जावं ताचे गुलाम. जाफेताक देव व्हड करूं. शेमाच्या तांब्यांनी तो वस्ती करूं आनी कानान जावं ताचो गुलाम. आवरा उपरांत नोये 350 वर्सां जियेलो आनी 950 वर्सांचे प्रायेर तो मेलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार.